Honorable Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawant, आमचे Mayor, CCP, Chairpersons of other municipal councils, Sarpanch, Deputy Sarpanch, Punches, Government Officers, Swaympurna Mitras, आणि म्हजे वांगडी. आयज आमी जमल्या ये म्हजें घर ही योजना खाला आमच्या सरकारान कितें केल्लें आसा आनी कोणा खातीर केल्लें आसा तें सगळ्यांक तुमकां आमी एक्सप्लेन करपाक. आमच्या अंडर सेक्रेटरीन सांगलां तशें म्हजें घर, एक घर म्हणल्यार कितें? एक घर म्हणल्यार फक्त फातराची या चेऱ्याचे स्ट्रक्चर न्ही, वो असो एक जागो थंय आमची यादी, आमचे भावना, आमचे मेमरीज क्रिएट जाता. जनरेशन्स टू जनरेशन्स थंयसर रावता. एक भुरगें थंय जल्माक येता, शिकता, वाडटा, स्कुलाक वता, कॉलेजीक वता, कामाक वता, ताजे उपरांत लग्न जाता, ताजी भुरगीं जाता, अशें करून जनरेशन टू जनरेशन थंयसर रावता. एक फामील थंय रावता आनी रावता विथ डिग्निटी, स्टेबिलिटी एंड अफेक्शन. आमचें संविधान, द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, आमकां एक हक्क दिता. वो हक म्हणल्यार द रायट टू लिव आनी रायट टू शेल्टर वो हाजो भाग जावन आसा. आनी जेन्ना आमी म्हणटा रायट टू लिव, इट इज रायट टू लायफ, रायट टू लिव विथ डिग्निटी एंड टू लिव विथ डिग्निटी विथ सेक्युरिटी एंड स्टेबिलिटी. पण हें सगळें आसतना आमी अशें पळयलां की खूब आमचे गोंयकार भाव भयणी अश्यो आसा जी हांचे पुर्वजांनी घरां बांदिल्लीं आसा. हीं घरां एकाद्रे 1972 पयलीं आमचो जो पयलो सर्वे जाल्लो तो ताच्या पयलीं जवळ जवळ इवन 50 वर्सां पयलीं घरां बांदिल्लीं आसा. ती आमच्या सर्वे प्लॅनाचेर रिकॉर्ड जाल्लीं आसा. फॉर्म 1 and 14 आनी फॉर्म D चेर तांचें नांव आयिल्लें आसा. बट वो डॉक्युमेंट सोडून तांचे कडेन आनी कसलोच दुसरो डॉक्युमेंट ना जें म्हणूंक शकता तें हें म्हजें घर. बट जेन्ना जेन्ना तांकां तांची फामील वाडटा, तांकां रिपेर करचें पडटा घर, तांकां रिकन्स्ट्रक्शन करचें पडटा, तेन्ना ते आमच्या ऑथॉरिटीक एप्रोच जाता आनी हे ऑथॉरिटी तांकां परमिशन दिना. कित्याक दिना? कित्याक तांचे कडेन ओनरशीप डॉक्युमेंट कसलोच ना. हे सर्वे प्लॅन आनी सर्वे रिकॉर्ड आमचो फॉर्म 1 and 14 आनी D सोडून तांचे कडेन दुसरो कसलोच डॉक्युमेंट ना. सो ह्यो सगल्यो तांकां अडचणी जाता. तशेंच आमच्या गव्हर्मेंट जमनीचेर, कुमनीदाद जमनीचेर आमचे थोडे भाव भयणी आसा, बिकॉज ऑफ इकॉनॉमिक डिफिकल्टी, बिकॉज ऑफ पॉवर्टी, आपणाची फामील राखपा खातीर तांणी हाज्या आदीं घरां बांदिल्लीं आसा. आनी सदांच हे डेमोलिशन स्वोर्ड आमी म्हणटा, डिमोकल स्वोर्ड तांच्या माथ्यार सदांच आसता आनी ते भंयान रावता. हे सगळें पळोवन आमच्या मुख्यमंत्रीन आमच्या रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाक डिरेक्शन दिलें की आमी ताबडतोब एक लॉ हाडचो, एक कायदो हाडचो, ह्या आमच्या एक्झिस्टिंग कायद्यांक एमेंडमेंट हाडचे, जातून आमच्या सामान्य मनशाक त्रास कसलोच जावचो न्ही. स्पेशली तांच्या घरा बद्दल, हे जे वर्सांची वर्सां रावन आयिल्ले आसा तांचे फॅमिलीक घेवन. सो आमी ह्या फाटल्या असेंब्ली सेशनान एज पर द डायरेक्शन्स ऑफ ऑनरेबल CM ह्या सामान्य मनशाक कसलोच त्रास जावचो न्ही म्हण आमी एक 4-5 अमेंडमेंट आनी 4-5 लॉ घेवन आयिल्ले आसा. तशेंच वेगळे वेगळे आमी सर्क्युलर काडिल्ले आसा. हे फकत काडिल्ले आसा की आमच्या सामान्य मनशाक हाज्या फुडें कसलोच त्रास जावचो न्ही आनी ताजे फामिली वांगडा तांकां बरे भशेन टेन्शन फ्री रावपाक आनी तांकां एक हक मेळपाक की म्हणून की हें म्हजें घर.